हालींच तुमी पळयलां आसतलें की कशे पद्दतीन फिशरीज डिपार्टमेंटान शापोरा जेटी ही काम करपाक रिनोवेशन करपाक घेतलेली आनी तितून तेंच्यांनी कशें सबस्टँडर्ड यूज केला तें तुमी पळयलां आसतलें. कितले कशे क्वॉलिटीचे यूज केला, कितें केला आनी कितले हितून पळयलां आसतलें. त्या हितून हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की आयज तशेंच वागातोर बीच जो आसा आमचो वागातोर बीच, ज्या वागातोर बीचार एक फिशींग रॅम्प आसा जे नुस्तेकार होडयो वयर काडटा थंय, त्या फिशींग रॅम्पाचो जो आदलो जो फिशींग रॅम्प आसलेलो तो आजुनी तस्सो आसा, तेजेर कांयच जावंक एक तेजी खडी सुद्दां भायर पडलेली ना. त्या फिशींग रॅम्पाचेर ह्या तो 30 वर्सां जवळ जवळ त्या फिशींग रॅम्पाक जाल्ले आसा, तो आजुनूय टिकलेलो आसा आनी हेणेन जे 30 दीस पयलीं फिशींग रॅम्प जो घातला तेजेर वयर बेश्टे सरयो घातल्या, दिसता आसतलें तुमकां, ह्या व्हिडिओन दिसतलें तुमकां. आनी ते सरयो भायर सरोन तो सरयोच्या वयली जी सिमींट आसता, कॉन्क्रिटाची सिमींट, ती सगळी व्हांवून गेल्या आनी तेजी दशा पळय आमच्या वागातोर बिचार जे फिशींग रॅम्प आसा पळय तेजी पळोवची. Like, subscribe, and get notified.